मगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांकां देवाचे आशिर्वाद मागतायच्या पयल्या वचपाच्या या प्रवादी देवाचो पूत देवाचो सेवक जावन ह्या संवसारांत आयिल्ल्या वेळार कसल्या पुरा कस ताका भोगूं मेळटलें म्हण आमकां सांगून आसा. वय देवाचो पूत देवाचो सेवक जावन ह्या संवसारांत आयिल्ल्या वेळार ताचे नाका जाल्ले अपराध घालून ताका गुन्यांवकार करतले, ताका धरतले, जरबान मारतले, क्रुसाचें मरण ठरयतले, ताच्या तोंडार तिपी उडयतले. हे सगळे कश्ट देवाचो पूत देवाचो सेवक ताका भोगूं मेळटलें म्हूण सांगून आसा. कितें पुराय ह्या प्रवादीन सांगलें ते सगळे कश्ट जेच्या जिवितांत ताका भोगूं मेळ्ळे. ह्या संवसारांत आयलो जेजो देवाचो पूत जावन आनी देवाचो सेवक जावन घेवन सगळें ताचें जिवीत ताणें लोकां खातीर खर्चिलें जाल्यार जुदेव लोक ताका कंटाळटले, ताचेर मोसरान भरले, नाका जाल्ले पडकेर अपराध घालून ताका ताणें गुन्यांवकार केलो, क्रुसाचें मरण ठरयलें, ताका बरादे कुरीस ताणें दिलो, ताचे तोंडार तिपी उडयली, मस्तकार कांटेचो मुकुट सणसिलो, जरबान ताका मारले, ताची खेळकुळां केली आनी ताका खरे कुरसायलो. आनी जेजून हे सगळे कश्ट आमच्या मोगा खातीर स्विकार केले आनी हे सगळे कश्ट सोसूनच क्रुसाचें मरण मरूनच ताणें आमकां पातकांतले सुटका जोड दिली आनी आमकां सोडवण ताणें फावो केली आनी तो जैतेवन जालो. तर आमी जेचो फाटलाव करतना आमकां थोडे कस दगदणी मेळटा, ते दिवन कस दगदणी आमच्या जिवितांत येता, आमचें जिवीत विबाड करूंक नाय. बगर जेजू बरी आमच्या जिवितांत दिवचे कस दगदणी आमी मोगान स्विकार केल्यार त्या कश्टा आनी दगदणे वरवींच देव आमच्या भावार्थ वाडयता आनी आमकां जैत तो जोड दिता. असलो भरवसो हें वाचप आज आमकां दिवन आसा. तशें आयच्या वांजेलांत आमी पळयलें जुदास इस्करियोत जेजूक विक्रीत करूं विश्वासघात करून तयार जाला. वय केदें वर्तें भाग ताका मेळ्ळें जेचो आपोस्तल जावचें, पूण हें भाग ताणें सांबाळूंक ना. वय जेचो ताणें फाटलाव केलो 3 वर्सांची सांगाता तो जियेलो, जेचे शिकवण ताणें आयकलें, जेजून केल्या जपा जिमितां ताणें पळयल्लीं, हें सगळें पळोवन आनी आयकून ताका जेचेर मोग येवंक ना, भावार्थ येवंक ना. जेजू देवाचो पूत जे सोडूनदार म्हूण ताणें मानून घेवंक ना. ताका जेचो मोग नासलो, केवळ ताका पयशांचो मोग आसलो. जेचो फाटलाव ताणें केलो आपोस्तल जावच्याक न्हय, बगर पयशे जोडचे खातीर. ते देखून वांजेलांत आमी आयकलां पयशांची चिरी ताच्या लागीं आसतना तांतले तो तवळ तवळ पयशे चोरून घेतलो म्हणून वांजेलांत आमकां ताच्या विशयांत आयकूंक मेळटा. अशें जुदास पयशांचो गुलाम जाल्लो, पयशे ताचे देव कर ताणें घेतले, ते देखून आपल्या मेस्त्रीकच ताणें 30 नाणयांक विकलो आनी अशें ताणें आपल्या गुरूक विश्वासघात केलो आनी केन्ना जेजूक मरणाचें फर्मान थारयलें हें आयकून घेवन तो देदेस्पर जाता. ते पयशे हाड घेवन परत तो उडयता आनी अकरेक वचून घेवन जीवघात करून घेता. तर जुदासाचें जिवीत आमकां चत्राय जावन आसा. आज असलें विश्वासघाताचें घडितां कुटुंबांत आनी समाजींत घडून आसात. वय विश्वासघात आनी लोकांनी आमकां विक्रीत केल्या वेळार आमकां दुखता, आमी निराश येता, पूण आमी जेचे दीस घालूंक जाय. आमकां कोणेंय आमच्या संबंदा वेव्हारांत विश्वासघात केल्या वेळार आमी देदेस्पर जावंक नजो, जेचेर आमी दीस घालूंक जाय. देव आमकां राखता, सांबाळता. तशेंच आमी कोणाकी आमच्या संबंदांत आनी वेव्हारांत विश्वासघात करूंक वचूंक नजो. आमी हेरां विश्वासघात केल्यार केन्ना आमी संतोश बरीत जावन जियोंक जायना. आमी हेरां विश्वासघात केल्या वेळार तें एक व्हडलें पातळ जावंक पावता, तें आमकां कांतयता, आमचें जिवीत देदेस्पर करता आनी आमचें जिवीत विबाडूंक शकता. त्या देखून जुदासाचें जिवीत आमकां चत्राय जावन आसा. आमी जुदासा बरी हेरांक विक्रीत केल्यार विश्वासघात केल्यार आमचें जिवीतच आमी नाश करून काण घेतली हांव म्हणली चत्राय आमकां दिवन आसा. त्या देखून आमी सदां हेरां विश्वासी रावंक जाय आनी कोणाकी आमी संबंदान जावं वेव्हारान जावं दे केन्नाच आमी एकामेका विश्वासघात करूंक वचूंक नजो म्हणली चत्राय आयच्यो वांजेल आमकां दिवन आसा.